कितें करून फुडें सरल्यार सदांच तो गोंयकारा पासत तियात्राच्या मोगा खातीर आसता. चड हांव चड ताका कांय सांगना, जस्ट टू 2-3 वर्सां आदीं हांव व्हॅलेंटिनो, हांव आयलंडाक चलयना कित्याक प्रेजेंटेशन सिस्टर्स हांचे फावंडर आयलंडाक आसा. सो जेन्ना म्हाका कळ्ळें प्रेजेंटेशन सिस्टरांचो आसो एकालो तियात्र जाता तेन्ना हांव धांवून धांवून आयलंडाक हांगा आयलो. आनी जेन्ना 2-3 वर्सां आदीं कॉमेडीन आगुस्तीन आतां तियात्र आमी केलो तेन्ना म्हाका ह्या मनशान जायतो आयलंडाक आदार दितलो. आनी हांव आयकून जाल्यार दिसपान ह्या तियात्राक स्पेशली जेन्ना ताका कळ्ळें की हो प्रेजेंटेशन सिस्टरांक आदार दिता आनी जायतो आपलो आदार तो जायत्या वाटांनी टिकेटी प्रिंट आउट करपाक, लायट्स घालपाक आनी कितें करपाक आनी जायतो आनी जायतो ते आमी खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयच्या ह्या आमच्या तियात्राच्या चीफ गेस्ट कसो आमी ताका वयर स्टेजीर येवं म्हणटा. ग्रेट कार्वालो ह्या आमच्या भावाक मागता वयर वयता. ते भाशेन आमचो फादर बॉलमॅक्स आयज गोंयांत हांगा आयिल्लो आसा. तियात्राचो मोगी, गोंयकारांचो मोगी फादर बॉलमॅक्स मागता आमी तुका स्टेजीर येवचो म्हणून. तेच भाशेन आयच्या तियात्राचो कोऑर्डिनेटर आनी डायरेक्टर आलेशी देवोटी ह्या आमच्या डायरेक्टराक स्टेजीर येवंक मागता. प्रेजेंटेशन सिस्टर्स हो सगळो तियात्राचो भाग एक सिस्टर गांवान आरांबोलची सिस्टर सोफिया डिसोजा हो आख्खो भाग तिणें आपल्या माथ्यार घेतलो. मागता सिस्टर सोफिया तुवें वयर येवची. फुलांचो तुरो आमच्या चीफ गेस्टाक ग्रेट कार्वालो हाका दिवंक जाय म्हणून मागता. Thank you so much. आयचो आमचो सरप्रायज प्रायज, हावसीचो प्रायज ह्या आमच्या भावान फेलिक्स इंटरनॅशनल कार्पेंटर हो आमचो भाव हांगा आसा जाल्यार ताणें मातसो वयर घेवन आमी ताका मागता. फेलिक्स इंटरनॅशनल कार्पेंटर ह्या आमच्या भावाक तुमी सगळ्यो ताळयो मारा. कोण लोक केन्ना भायर सरतना तियात्र जाल्या उपरांत ह्यो लिफलेट्स थिंगा टेबलाचेर आसात. Nano Nagle the founder of Presentation Sisters जायती तिजी हिंगा मागणी आनी सगळी डिटेल्स आसा. तो वयताना कोण कलेक्ट करचो म्हणून आमी मागता. सिस्टर सोफिया डिसोजा सिस्टर आमकां दोन उतरां सांग म्हणून आमी मागता. तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांग सावयता. आयज आमी हांगासर आयल्या तर तुमच्या सहकारान आनी तुमच्या आदारान आमी आयल्या, देखून आमी तुमचे आभारी. आनी तुमचे वेनरेबल नॅनो नेगोलाचे मजतीन जायती बेसांवां तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर देव म्हणून मागता. आमकां जायत्यांनी आपलो आदार सहकार दिला आनी हांगा येवन आमची एक इच्छा आसली ती पुरी केल्या. तर तांचे सगळ्यांचेर देवाचे बेसांव आनी देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. देव बरें करूं. फादर बॉलमॅक्स, तुमी जाणा फादर बॉलमॅक्स गोंयकारांच्या मोगाचो तियात्राचो लवर. सो फादर बॉलमॅक्स तुवें दोन उतरां आमकां सांगता म्हणून मागता. देव बरी सांग दिवं सगळ्यांक. आनी आनी उतरां सांगपाची गरज ना अशें दिसता म्हाका. आमची भुमिका पुरो आयच्या दिसा. पूण आयज आमी खेरीत भाशेन आयल्यात ते सगळे गोंयचे एक्टर आदेशीन मोर्जिनाचो आख्खो ट्रूप आयला तो खेरीत भाशेन प्रेजेंटेशन सिस्टर्स हांचे पासत वेनरेबल नॅनो नेगल आनीक समाजान जो वावर तिणें करपाक एक स्फूर्ती दिल्ली आसा. आनी आयज आमच्यो प्रेजेंटेशन सिस्टर्स गोंया वावर करता तो आमकां दिश्टी पडटा, भोव करून एड्युकेशन सेक्टरान. तशेंच हांगासरूय हे दुसरे कडेन तांची जायतीं इन्स्टिट्युशन्स आसा. खेरीत भाशेन तांकां मान दिवंक आयज आमी हे माचयेर आयल्या तांचे पासत. हें सांगता आसतना संदेश तोच, गोंयकार खंय वचो गोंयकाराच्या काळजांतलें गोंय काडपाक जायना. एका गोंयकाराक गोंयचो भायर व्हरपाक जाता पूण गोंयकाराच्या काळजांतलें गोंय काडपाक जायना. तुमी गोंयकार जितले फावटी तांकां तियात्र येता, कोंकणी तियात्र येता, तितले फावटी व्हडे संख्येन करून हांगा सावथ हॉल येता म्हणल्यार सगळे तियात्रिस्ट म्हणटा पॅक जाता म्हाका तियात्र. कित्याक तियात्राचे मोगाचे, गोंयच्या मोगाचे हिंगा जायते जाण आसात. इतलेंच मन सोंपयता, देव तुमचेर आशिर्वाद घालून आनी तुमच्या वावराचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर सदांच व्हड आशिर्वाद घालून तुमकां सांबाळून राखूं. आमच्या आयच्या तियात्राचो पळयणारे डायरेक्टर आलिशी निबोडी तुवें आमची जनता सांगता. इश्टानू, हांव चड वेळ गेला, फकत तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी तुमचो मोलादीक वेळ काडून हो आमचो वावर पळोवंक आयिल्ल्या खातीर हो तुमचो तेंको ह्या आमच्या सिस्टरी प्रेजेंटेशन सिस्टर्स हांकां दिवंक आयिल्ल्या खातीर तुमकां सगळ्यांक हांव काळजाचे खोलायेंतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी जे आमकां हेल्प केला, जावं त्यो टिकेटी खोपोवन हो आनी दुसऱ्या जायतो वावर भार घेवन काड वावुरल्या तांकां सगळ्यांक आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तेच भशेन आमचो बाब ग्रेग जाणें आमची विजा करपाची सगळी फॉर्मेलिटी आपल्या भुजांचेर घेवन आमकां 17 जाणांक विजा मेळ्ळो शो केल्यो, ताका लागून सर तुकाय thank you. आनी निमाणे सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब व्हॉलेंटिनो हो आयलंडाक सावन स्पेशल हांगासर तियात्राक आयला आनी तो तियात्राक आयला जाल्यार आमची वेनरेबल नॅनो निगल ही जावन आसा त्या देशांतली, आयलंडाच्या देशांतली जी फावंडर प्रेजेंटेशन सिस्टर्सांची ती आयलंड देशांतली आनी हे ताणें आयकलो तो आयलंडाक सावन स्पेशल आमच्या तियात्राक आयला आनी कालचो दीस आनी आयचो दीस भोव भारी वावुरला. ताका हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. Thank you very much. Once again thanks to all. God bless you all. आयचो आमचो chief guest Greg Carvalho. Good evening, ladies and gentlemen. As you can see, this is a total surprise for me. I'm not even dressed for the occasion. Just give me a few minutes to think what I just said. Ladies and gentlemen, we all have a God-given talent that's been given to us for free. It's when you help others with the same talent for free, is when you say thank you to God. Thank you very much. Felix international carpenter Felix ह्या आमच्या गोंयकार भावान आपलो तो दाखलो गिफ्ट फादर बॉलमॅक्स हाका हाडलेलो आसा, सो मागता तरी तो ताका प्रेजेंट करतलो. सरप्रायज अशें दिवंक दवरूंक ना, पूण हांवें सिस्टरी स्पेशल आयिल्ल्या गोंया सावन प्रेजेंटेशन इस्कॉलाची सिस्टर वावर करता तूं म्हाकाय बरें दिसलें. तेच भाशेन फादराची चड व्हडली सांगना, फादर 400 वर्सां सोंपोवन त्याच दिसा फ्लायट धरून हांगा येयला हो फादराचो commitment. This is Father Bolmax for you. Beside Father, I'll tell this in English, especially for young kids. Father Bolmax is a PhD in botany. He is a lecturer in St. Xavier. And Father has got a degree, so he can be called as Father plus Dr. Bolmax Pereira. And he is taking care of environment. And he is the most viable, accessible, helping youth. This is his specialty. He is the man who walks the talk. फकत सांगून बसना पूण भुरग्यां वांगडा करून दाखयता. This is Father Bolmax for you. For that, I have a special, not special, small gift from UK called Dynamic Group. We have a small group which we do for Goa. I call my Eloisa Fernandez to come up and give a small token of love to Sister Sophia Isola. Please give her a big hand. I call upon Nelson Pala just to come on the stage and give a small love of token for Father Dr. Bolmax Pereira on behalf of UP Dynamic Group. Thank you very much. Thank you so much, Paris. सगळ्यांक तुमकां thank you म्हणटा. Thank you again. आतां आमची हावजी, आमी जायतो वावर केलो.